भाग्यवंत कुर्साचे कुरवीन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। हगाया प्रवाद पुस्तकान 22:2 ओळ 23 आमकां ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा। मोगाचो देव विस्वासी जावन आसा। देव आपल्या भुरग्यांचो मोग करता। सांडल्यारी कोणेय आमचो देव आमकां सोडच्यात असलो आनी सांडच्यात असलो न्हय। ह्या सकाळीचो वेळ देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाच्या उतराच्या आदाराचेर हो दीस आमी आराम करता आसतना जांफ्रो संवसार आमकां सकयल करून पळयता। जांफ्रो संवसार आमकां केंटा। जांफ्रो संवसार आमकां आदार दिना। जांफ्रो आमचो देव हर एक घडी आमच्या आदाराक आसा। आमचो देव हर एक घडी म्हणटा की पुता तूं म्हज्या मोगाचो, पुता तूं म्हज्या मोगाचो। हर एक घडी देवाचे उतार म्हणटा की तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां। खंयचे सिट्युएशन आसाय, खंयच्या समस्येन आसाय, खंयच्या सांकळ्याक तूं सांपडलाय ते देवाक कळीत आसा। त्या खातीर आज उतार आमकां अशें म्हणटा की हांव प्रत्येक उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर आनी तुका म्हजे मोराचे मोदये सारके करतलो कित्याक हांवें तुका विसरून काडला। उलयता तो दळबाराचो सर्वेस्पर, उलयता तो दळबाराचो सर्वेस्पर, उलयता तो दळबाराचो सर्वेस्पर आनी तुका म्हज्या मोराच्या मोदये सारके करतलो। मोराच्या मोदये सारके करतलो। म्हणजे मोराची मोदी आज जड एकला म्हणटा की आज हांव तुका मोराच्या मोदये सारके करतलो। उलयता तो सर्वेस्पर। एक आपुरबायेचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आज आमी घेवन हो दीस आमी आराम करता आसतना जण एकले खंयचे सिट्युएशन तुमी आसूं दी जांफ्रो ब्रेस्ताचो दीस काडूंक जायते कश्ट आसा। जांफ्रो कित्याक उतार म्हणटा की साम 145:18 कीर्तन 145 ओळ 18 अशें म्हणटा की आपणाक उलो मारतले समेस्ता काळसातावन ताका उलो मारतल्या सर्वेस्पर
सदांच लागी आसा सर्वेस पोर सदांच लागी आसा सर्वेस पोर सदांच लागी आसा सकाळीच्या वेळा तू ताका उलो मारताय काळजात धांवन उलो मारताय सर्वेस पोर सदांच लागी आसा मोगाचेनो त्या सर्गींच्या बापाक ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता त्या पवित्र आत्म्या काळजात धांवन आमी अर्घा दिवया बापा तू विश्वासी दयाळ आनी काकुदा जावन आसाय तू तुझ्या भुरग्यांचो मोग करताय काळजात धांवन उलो मारतल्या तुझ्या भुरग्यांचेर आज तू दया दाखोवन आसाय बापा आज काकुळत कर आम्हा सर्वांची बापा हर एक दीस आमकां चलोन व्हरूंक तू आमकां आदार दिवन आसाय हर एक दीस तू आमकां बळ दिवन आसाय हर एक दीस आमच्या हर एक समस्येक तू जबाब दिवन आसाय मात्र न्ही पुता भिया नाका हांव तुझ्या सांगाता असा म्हणून आमकां वूख घालून धरतलो पटलून धरतलो हाताक धन चलयतलो आमचो देव तूं जावन आसाय त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा काळजात धांवन तुका आमी अर्घ दिता एक घडी आमचो हात आमचो उक्त दवरया ह्या सकाळीच्या वेळा त्या पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागून घेवया हो सकाळीचो वेळ आमी सुमेच्या हातांत समर्पित करया हो सकाळीचो वेळ आमी चलोन व्हरूंक देवाच्या सत्तेचो अनुभव आमी करया म्हज्या मगाचेरो आमी आज दीस चलोन व्हरता म्हळ्यार आमच्यान जायना आज त्या पवित्र आत्म्याचो आदार म्हाका आनी तुका जायचे हात उक्त दवरया आनी जाण एकली ह्या सकाळीच्या वेळार पवित्र आत्म्या उलो मान सांगाता म्हणून म्हणया वेळार पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या म्हजे वैथेवन ये म्हजे वैथेवन तेणी लाभोंक तूं ये तेणी लाभोंक तूं ये म्हजे वैथेवन ये म्हजे वैथेवन तेणी लाभोंक तूं ये तेणी लाभोंक तूं ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या म्हज्या फाटल्यान म्हणा सर्गीच्या बापा ह्या सकाळीच्या वेळार आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत बापा तुझ्या हातान दिता सर्गीच्या बापा जेजूच्या नावान आमकां आशीर्वादित कर सम्या जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर सम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हजो आत्मो म्हजी चिन्ह म्हजी कूड म्हज्या कुडीचे सर विश्वे म्हज्या कुडीचे सर विश्वे तुझ्या रक्तान नितळ कर सर्गीच्या पवित्र आत्म्या दैविक सत्तेच्या आत्म्या देण्याच्या आत्म्या म्हजेर देवोने पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवोने म्हजेर देवोने म्हजेर देवोने पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवोने म्हजेर देवोने हालेलुया परत जण एकले सांगता म्हणे आम्ही आवडार सकाळीच्या वेळा देवाच्या मोगाचो अनुभव आम्ही करया किती बाब निराश आसा किती बाबणे अस्कात आसा किती भुरगे आज अस्कात काय तुम्ही सांपडल्या जांफरो आज भुरग्यांनो तुमचे एग्जामी असो जांफरो आज तो पवित्र आत्मा तुम्हाला लेट करू दे गाईड करू द्या वेळा हर एक काळजा मनात अदृश्य जाऊ दे सकाळीच्या वेळा सकाळीच्या वेळा सकाळीच्या वेळा
देवाच्या मोगाचो अनुभव, देवाच्या मोगाचो अनुभव, देवाच्या मोगाचो अनुभव, देवाच्या मोगाचो अनुभव. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या. तुझ्या मोगाचो अनुभव, तुझ्या दैवी सत्याचो अनुभव आमका फावो कर, आमका फावो कर, आमका फावो कर. सकाळच्या सगळी तुमची गरजो जेजूच्या तांदया वळा. सम्या आम्ही बाहेर भितर वेता असताना आमका तू राखताय. इमिग्रेशनच्या अडकळत संकष्टात पिडेंत अडकळत अडचणत आज सांफ्रो बायला गावात आसा आम्ही त्यास आमकां विसा ना. काम कर वचून कष्ट मारते आसा. जायते समस्येक आम्ही वळख जावन आसा. जेजू बोलो मारा वळा आनी म्हणा हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या ये, हे पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या आज म्हाका राखोवन वर, राखोवन वर, राखोवन वर. म्हजी भिरांत पयस कर, म्हजी कावचिणी पयस कर. वायटांत निवार, वायटांत निवार, वायटांत निवार, वायटांत निवार, वायटांत निवार. ये पवित्र हालेलुया, हालेलुया. शंदरा मारियाला मात्रांतला किरियाला माशियाला सर्गीचे सगळं तुझ्या वाळणे होते. दैवी सगळं तुझ्या देवाने मध्ये आवडा. परतून तो जेजू तुका सुडसुडीत करू दे. तुझ्या आरसाय तुका संड असू दे. तुझ्या अस्काय तुका संड असू दे. तुझी खात बेजार तुका संड असू दे. तुझी इराने तुका संड असू दे. तुझ्या अडकळ तुका संड असू दे. तुझ्या रक्तान, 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 तुझ्या रक्तान नितळ कर, नितळ कर. आज बाहेर येत असताना, भीतर येत असताना तुवेस मग राखून वरीचे ऋणात कष्टात खरगत अनवरत इरारत अडकळत सगळं पिडेंत कष्टात आज कोणाची किमोथेरपी आसा, कोणा डायलिसिस आसा. हे जेजू तुवेस आमकां राखायचे, तुवेस आमकां राखायचे, तुवेस आमकां राखायचे, तुवेस आमकां राखायचे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 48 आता इकडे देवाचे उतर ऐकत असताना आपूरबाईची परच्या दिसा धाडली हे टेस्टमनी ह्या वेळा तुम्ही ऐकत राहात. म्हणजे मग चनो व्यक्ती हो कामाक वेसो व्यक्ती बसार बसून असता वेळार तुम्ही जायती भावणी बसार वेता असताना जावं पैणार वेता असताना हर इकडे देवाची उतार तुम्ही ऐकतात. देवाची उतराद्वारे जायतो संतोष तुम्ही बघून असा. मात्र नाही जायत्या अडपार गावात असताना इमिग्रेशनच्या भिरांतीत जाऊन देवान तुमकां सुटकाला बैला. जांफ्रो कामाक वयता कितें अवघडां सांपडल्यात तुमी थंय तांत्या सुम्यान तुमकां राखून व्हेला. जांफ्रो कश्टाक वळख जाल्ल्या वेळा देवान तुमकां सांडूना. कित्याक म्हळ्यार ताचे उतार तुमच्या चिब्यार आसतले, ताचे उतार तुमच्या मोतींत आसतले. जायते किर्तनां तुमच्या चिब्यार आसा. साम 121, साम 23, साम 91, साम 130, जांफ्रो साम 18 जायती किर्तनां तुमच्या चिब्यार आसात. म्हज्या मगाचेर तशेंच हो भावी कामाक वता आसतना एक उतार ते चिब्यार हर एक घडी आसतले. साम 130 गुडायंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. हे सिंपल उतार न्हय. ह्या उतरा वयर कितले टेस्टमनी तुमी आयकलात. भाव कामाक वता आसतना कितें बस अवघडा सांपडले, बस पलटी जाले आनी बस सकला पडले. सकला पडटा आसतना ते चिब्यार आसले एक उतार गुडायंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. गुडायंत हांव ह्या भावान देवाक उलो मारले. मोगाचेनो गुडायंतान उलो मारतल्या हर एकल्याची मागणी थंय वायकता. तुज्या काळजाच्या खोलायंत हांव ते उतार भायर येवंक जाय. पळया हांगासर आनी ती टेस्टमनी. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण येल्ला परतावन आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा एक दिसा सकाळी म्हजो भाव कामाक वता आसतना बस ॲक्सिडेंट जाल्लें आनी त्या वेळार तो डिवायन मर्सीचे सकाळींचे मागणे आयकते आसलो आनी त्याच दिसा सकाळींच्या मागण्या वेळार ब्रदरान सेम इन्सिडंटा विशयान सांगल्लें. त्या वेळार बस पलटी जाल्लें आनी तेदना तो साम 130 गुंडा येतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हणून देवाक उलो मारून उसारण आसलो. आजाप म्हणल्या बरी म्हज्या भावाक कांयच जावना, फकत ताच्या दांतांक एक मार जाल्लो आनी ताका कितेंच बादाक जालें ना. येद्या व्हड्या अनवरतावन देवान राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव धन्या देवाक काळजंतावन अर्गां दितां. ओ फोटो तुम्ही पळयल्यात म्हज्या मोगाच्यानो आनी टेस्टिमनी तुम्ही ऐकल्यात कशे ह्या भावाचे मागणी देवान ऐकून सगळ्या अनवरतावन ह्या भावाक देवान राखून व्हेले. एगडी ह्या मार्क चॅप्टर 10 वर्स 48 आम्ही सगळे आयच्या दिसाचो नियाळ एकडे ऐकूया आम्ही देवाचे उतार. अशें जेजू आनी ताची शिस येरिकोक येवन पावले. येरिकोक येवन पावले. उपरांत येरिकोतून आपल्या शिसा सांगाता तो भायर सरून वेताना लोकांचो वोट जमो ताच्या पटलान वेतालो. तेदवा तिमेव सोबत बार्तिमेव नावाचो एक कुरडो मार्गादेगेर बसून आसलो. तुम्ही ऐकला नाझरेथचो जेजू त्या वाटेन येता म्हणून नाझरेथचो जेजू त्या वाटेन येता म्हणून ऐकत असताना दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर. बार्तिमेव कुरडो असतो म्हज्या मोगाच्यानो आनी नाझरेथांतलो जेजू त्या वाटेर वेता म्हणून त्या कोणी सांगले ऐकले जावं आनी तो म्हणटा की जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर. कित्याक तूं काकुळदार, तू दयाळ, तू विश्वासी, तू हर एकल्याच्या मागण्या कान दितलो जावन आसा. तुझे काळीज कणवळ्याचे जावन आसा. गुंडायत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. आयक मोसो ताळो म्हज्या मोगाच्यानो अनेक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. फाटल्या दिसा एका भयणीन सांगले घडीत ब्रदर 5:30 वरार उठोन हांव हर एक दिसा 5:30 उठचे, तुमच्या मागण्या आयकचे, मागीर मिसा वेचे. सडनली त्या दिसा मिसा वेच्या पयले हांव उदक ओडूंक म्हूण बांयत गेली. बांयत वेता आसतना उदक वण जाता आसतना सडनली दोरी कुडके जाली, कोळसो बांयत पडलो आनी हांव बांयत पडच्या परिस्थितीन सोम्या म्हाका बाचाव कर. तोळांना कशें ते उतार आयले कळीत ना आनी हांव कंप्लिटली बांयत पडून बँड जाली. तेंच्या बांयक कट नासलो, इवन बांयले लेवल आसली आनी पोरच्या सुवाते ती म्हणटा की कोणे की म्हाका फाटल्या ओटल्या बरी जाले. हांव सीधा 90% बँड जाला. कोणे की फाटल्या ओडले म्हाका आनी हांव उलटा फाटल्यान पडली, बांयत पडोना. आनी ती म्हणटा हांवें त्या दिसा अनुभव केला म्हज्या सोम्याची दैवीक सकत. ब्रदर हर एक दिसा हांव दनपरा आराधना भाग घेता. हर एक दीस सकाळी एक्झॅक्टली 5:30 वरां देवाची उतार आयकूंक उठता. 90% बांयत पडली. त्यावेळी एकच उतर जेजू म्हजी काकूत कर, जेजू म्हाका राख, जेजू म्हाका सांबाळ. वन वर्ड एक उतार पळय म्हज्या मग ती म्हणटा 90% बँड जाल्ली आनी कशें म्हाका पाटी कोणी ओडले ते म्हाकाच कळीत ना. हांव फाटले अशें पाटी पडली, म्हाका घाय जावना, म्हज्या पॅन्टाक मार जावना, म्हज्या तकलेक मार जावना, कांय ना. हांव उठली आनी तूं इगर्जे गेली, येवन उरले म्हजी कामां हांवें सुरू केली. हांव बरो एका कन्वेन्शनाक गेल्ल्या वेळार ह्या भयणी अपुर्वाची टेस्टिमनी म्हणली. हांव खंय वेता ते टेस्टिमनी अशें आयकता की देवाचे उतार तांतवाची सकत बार्तिमेवाच्या तोंडांत हे उतार भायर येयले. ते उतार खंयचे जावन आसा, ते उतार हे जावन आसले जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकळूत कर. बार्तिमेवान सांगत आसले की जेजू म्हज्या सोडवंदरा, जेजू नाझरेथांतले जेजू म्हज्या दोळ्यांत दिश्ट दी, म्हाका आपोड, म्हाका गुण कर, म्हाका बरो कर. ना, आमच्या जिवितांत म्हज्या मोगाच्यानो हर एक दिसा म्हणटा आमी हर एक दिसा जेजू म्हाका ते जायचे, जेजू म्हाका हे जायचे, जेजू म्हाका म्हज्या पुताक ते जायचे, जेजू म्हज्या पयशाचे समस्या परिहार जायचे, रिणांत सुटका लाभचे, म्हज्या गांवाक बरी बुद्दीचे.
आज हांव फ्रॉम विसय हर एक दीस मागता एक दीस केदारा म्हणी जेजू म्हज्या सडवंतरा म्हजी काकूळट कर उठल्या तक्षण ते जेजू उलो मारून आज आमी काकुती खातीर मागला की आज म्हज्या मोगाचे न्हू बार्तिमेवच्या तोंडांतल्यान एक उतार भायर सरता जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर काकूत कित्याक ह्या जेजूली आसा काकूत काकळूत म्हणटा आसतना जेजू सट्ट करून त्या सुवातेर रावलो आनी म्हणा लागलो की बार्तिमेवाक मुखार येवंक दिया बार्तिमेवाक मुखार येवंक दिया म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू विचारता बार्तिमेव हांवें कितें करचें म्हूण तुजी अपेक्षा हांव काकुळटार म्हजेर काळीज हे कणवळायचे तुजेर आज दया दाखोवंक म्हज्यान साध्य आसा आयजाय चॅप्टर 30:18 म्हणटा की कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू आज हे घडीत हांव तुमच्या मोगात सांगता कित्याक म्हळ्यार ह्या भयणीचे आनी तशेंच एक्सिडेंट जाल्ल्या त्या भावाची जिवीत कित्याक तुज्या काळजांत थावन केदाळा गुंडायेंत थावन काकुळदारा जेजू मुची काकळूत कर म्हण तूं उलो मारताय काकुळदार जेजू तक्षण तुज्या मुखार उबो रावता कित्याक तो काकुतीचो सागोर जावन आसा बिरमोतीचो दर्यो जावन आसा तो कित्याक ताचे काळीजे कणवळ्यान भरलेले जावन आसा मोगाचे न्हू एक घडी आमी नियाळ करता आसतना आमी कितल्याय पोटी सोम्या उलो मारता आमी दुसऱ्याचे हे कणवळ्याची जातावंगी दयाळेची जातावंगी आमी दुसऱ्याचेर काकू दाखयतावंगी हे व्हिडिओ एकडी पळया म्हज्या मोगाचे न्हू मुखार आमी बंद धरून या Son of David, have mercy on me! Jesus doesn't concern you. You're blind, beggar. Move! Jesus! Son of David, have mercy on me! Son of David, have mercy on me! Tell him to come here. Be of good cheer. Rise. He is calling you. What do you want me to do for you? Rabbi, that I may receive my sight. Go your way. Your faith has made you well. I can see. Thank you, teacher. I can see. आमी हो व्हिडिओ आपुरबायन पळयलो म्हज्या मोगाचे न्हू कशी बार्तिमेवच्या दोळ्याक तो जेजू देश दिता आज एक घडी आमचे दोळे धांपया तोच जेजू आज तुझे आनी म्हजे समस्या जाणा खंय आसा थंय ह्या कालवारीच्या कुर्साचेर आमचे दिश्ट कांसोवया आनी ते जेजू ह्या सकाळीचे उलो मारता आसतना काकुती खातीर मागया आमचे काळीज हे कणवळायचे जावं दी आमच्या काळजांत दारूण काय नाका आमच्या काळजांत कोणे सांगला राग वर्सान वर्स दवन रावचो नाका इवन आमचे काळजे बिरमोतीचे जावं दी आमी हट्टी जावचे नाका आज मागया जण खंय आसा ते हात उक्ते दवरया आनी म्हणया सोम्या जेजू सोम्या जेजू तूं जावन आसाय काकुळदार सोम्या जेजू तूं जावन आसाय दयाळ सोम्या जेजू तूं जावन आसाय विश्वासी जेजू म्हज्या सडवंदरा जेजू म्हज्या सडवंदरा म्हजी काकुळट कर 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 जेजू म्हज्या सडवंदरा म्हजी
काकळूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी काकूट जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी काकळूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी काकळूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी काकूट जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी काकळूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी काकूट जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी काकळूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी काकळूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हजी जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हज्या कुटुंबाची काकळूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हज्या कुटुंबाची काकूट कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हज्या भुरग्यांची काकळूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हज्या भुरग्यांची काकूट जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हज्या भुरग्यांची काकूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हज्या भुरग्यांची काकूट कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हज्या कुटुंबाची काकूत कर जेजू म्हज्या सर्वंतरा म्हज्या कुटुंबाची काकूट कर सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तू जावन साय तू जावन साय. काकळूदार काकळूदार. सोम्या जेजू सोम्या तू जेजू. जावन साय तू जावन साय. विश्वासी विश्वासी. सोम्या जेजू सोम्या तू जेजू. जावन साय तू जावन म्हजो साय. सर्वंदार सर्वंदार. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सोम्या जेजू सोम्या तुझ्या जेजू. नावान तुझ्या हो नावान. दीस हो दीस. आज हांव आज हांव आराम करता आसतना आराम करता सगळं आसतना सांकळत हांव सगळ्या सगळं फणकणीत हांव सगळं फणपसत हांव सगळ्या फणपसत म्हाका हांव. सुटकला भय म्हाका सुटकला भय म्हाका सुटकला भय हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचेनो हे सकाळीच्या वेळार आमी उलो मारल्या काकूदाराय जेजू भारतीम्या बरी काकुती खातीर उलो मारया आमचे काळी जावं दी कणवळायचे दयाळायचे एक मोगाचे म्हज्या मोगाचे आंगाचे 2 टेस्टिमनी आयकवया आनी त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा हांव दुबय सुमार 3 वर्सां थावन काम करनासा. ज्या सुवातेर हांव काम करता थंयसर काम करतलो एक सुपरवायझर म्हाका मस्त कश्ट दितलो. त्या वरवीं म्हाका काम थंयसर करूंक मन नासलें आनी म्हजे सॅलरी सयत इन्क्रिमेंट जायनासलें. त्या वेळार हांव मस्त निराशी आसलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेलें. म्हाका एक दुसरें काम मेळचे खातीर हांवें मागूंक सांगलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसारून सदांच मागतालें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हाका दुसरें बरें काम फावो जालां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ्यां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 7. सगळे वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. एक बहीण देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेच्या ओवरींत एक सिस्ट आसलें. त्या वरवीं तिच्या पाटीन सदांच दूख येतली. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी जेजून ताका हात लावचे खातीर मागोवंक आमी सांगलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना कुटुंबा समेत मागून आसल्यो. देवान आतां म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या दुवेच्या ओवरींत आसलें सिस्ट कंप्लिटली गूण जाला आनी ताचें बॅक पेन आतां कंप्लिटली रावला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ्यां दितां. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे समें वेता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. कीर्तन 80 आनी 6 ओळ 1 थावन 10. साम 86 वर्स 1 to जण एकले म्हज्या मोगाचेनो सांगातलो म्हणया म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी. कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी. म्हाका राख कित्याक हांव तुजो भक्त. तुजेर विश्वास दवरलेल्या तुज्या सेवकाक निवार. तूं म्हजो देव, म्हजी दया कर सोम्या. कित्याक दिसभर हांव तुका उलो मारता. तुज्या सेवकाचे काळीज संतोशान भर सोम्या. कित्याक तुका हांव म्हजें काळीज उबारता. सोम्या तूं दयाळ आनी बक्षूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरमीत तुजो मोग. सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक. म्हज्या विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता. कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या देवा मदे तुझे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच नात. सौराष्ट्र येवन तुझे आराधन करतली सोम्या.
आणि तुझ्या नामाची महिमा गायतली. कित्याक तू एकलोच व्हरतो, विस्मिता तू करताय, तू एकलोच देव. कित्याक तू एकलोच व्हरतो, विस्मिता तू करताय, तू एकलोच देव. म्हज्या मोगाचनो प्रत्येक तरान उतार म्हणटा की साम 145 वर्स 18 आपणाक उलो मारतल्या समय सांग काळजा तावन ताका उलो मारतल्या सर्वेस पावस सदांच लागीं आसा. साम 50 वर्स 15 आमकां अशें म्हणटा की अकंतचे दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलो. अकंताचे दिसा आज खंयचे अकंत तुवें जिवितान आसा ते देवाक उलो मार. तूं देव सगळ्या वायटांतावन तुका निवारतलो. हांगा अशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. शालिनी म्हणली एक बहीण मँगलोर थावन देवान तिच्या धुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव ऑस्ट्रेलिया रावता आनी थंयसर ताजी भलायकी मस्त पाड जाल्ली. ताका मायग्रेन हेडेक आसलें, पाटीचें दूख आसलें आनी तशेंच ताका एक PR जायचें आसलें. ह्या वरवीं जायते टेन्शन तें आसलें आनी जायते कन्फ्यूज तें आसलें. आमी त्या देखून डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तिचे सगळे प्रॉब्लेमाक देव वाट दाखोवचे खातीर मागूंक आमी तांकां सांगलें आनी तांचे कडचे देवाची उतरां काण घेवन आमी कुटुंबा समेत उसार मागून आसल्या. आतां देवान आमचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व केला आनी म्हज्या दुवेची भलायकी बरी जाला आनी तिका PR फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 18 वर्स 28 सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फंकयता. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा हांव ज्या सुवातेर काम करता थंयसर एडमिनिस्ट्रेटर म्हाका मस्त कश्ट दितलो आनी आमचे मदें संबंध मस्त पाड जाल्लो जाल्ल्यान हांवें काम तें सोडूंक चिंतिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी सगळे ह्या प्रॉब्लेमाक एक सोल्युशन मेळचे खातीर मागूंक आमी विनंती केली. ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना मागतले. देवान म्हजी मागणी आयकलें. आतां म्हजो आनी एडमिनिस्ट्रेटर संबंध बरो जाला आनी कामांत आसले सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दिता. जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हूण हांव जाणा. म्हज्या मोगाचनो आज ब्रेसरोचो दीस जावन आसा. दनपारां 2:45 तान 4 o'clock पर्यंत विशेष सुटकेचे आराधन भाग घेवन सोमेचे दैवी सकत आमी जाण एकले अनुभव करया. तशेंच सांजे 4 तांचो कावन्सिलींग, तशेंच म्हज्या मोगाचनो 7 तावन 9 विशेष दिन एक पेकोणीचे मागणे या वडा संख्या. तशेंच 14, 15, 16 3 दिसा कोशेसांव सायबणीची फिरगस गंगोळ्ळी. कोशेसांव सायबणीची फिरगस गंगोळ्ळी सांजे 4 तावन 7 वरां विशेष 3 दिसाची रिट्रीट या वडा संख्या मिसाचे बलिदान अर्गा वाकणी. आनी तशेंच देवाची उतर वांटून दिन फादर जोशी आनी हांव आनी पंगड त्या सुवातेर आसतना विशेष दिन आराधनान पेकोणे खातीर सुटके खातीर विशेष मागतले. त्या खातीर या व्हडा संख्येन सांगा एकामेका सोमीचे दैवी सकत अनुभव करया. फेब्रुवारीच्या 28 तारखेर, मार्चाच्या 1 आनी 2 तारखेर आमची रेसिडेन्स रिट्रीट म्हणजे मोगाचनो ध्यान आश्रम कार्मेलीत रिट्रीट सेंटर राजवोडी नार्लासुपुरा वेस्ट. नंबर जावं 9269948264. डेलिव्हरन्स सुटकेची रिती जावन आसा. त्या खातीर सांगा एकामेका वेगळीच नांवां तुमचे दाखल करा. म्हज्या मोगाचनो मिरा रोड तावन विरार पर्यंत तुमकां रिट्रीट सेंटर लागीं पडटा. त्या खातीर या कुटुंबा सांगता दैवी सकत आमी जाणेकले अनुभव करया. म्हज्या मोगाचनो ह्या सकाळीच्या मागण्यात तुम्ही भाग घेतला. धाडा व्हिडिओ दुसऱ्यांक. आज तांचोय भावार्थ या सुम्यात घट जावं दी. देवाची उतरांती बळवान जावं दी. देव तुमकां जाणेकल्यांक हे आशीर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो दीस फावो करूं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या बहिणीच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजो बहिणीचो पूत बायक एक्सिडेंट जावन मस्त सिरियस आसलो. ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लेलें. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे खातीर मागूंक आमी विनंती केली. ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना मागून ताका देव परत्यान भलायकी दिवचे खातीर आमी मागून आसले. देवान आमचे मागणें आयकलें. आतां म्हजो बहिणीचो पूत बऱ्या भलायकेंत आसा. सगळें ताचें काम करूंक तो सकता देखून धन्य देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 68 वर्स 28 देवा तुजी पदवी परगट कर. आमचे पासत तुवें दाखयल्ली पदवी परगट कर.
एक बहीण कुवेट थावन तिच्या मॅडमेच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हज्या मॅडमेच्या पुताच्या हार्टाचे समस्या स्टार्ट जाले आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लेले. ताचें हार्ट बीट रेज जावन येतलें. कितें प्रॉब्लम म्हण डॉक्टराक कळीत नासलें. तवळ हांव 2 दीस पर्यंत सदांच दनपारां 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या आराधनान ताच्या खातीर हांव मागून आसली. तिसरे दिसा ताचें हार्ट बीट नॉर्मल आयलें. आतां ताजे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी तो बऱ्या भलायकेंत आसा देखून ती धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 68 वर्स 20. आमचो देव तारण असो देव, सर्वेस्पर देव आमकां मरणांतली निवारता. एक बहीण तिच्या दुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजे दुवेक पिरियड सारके जायनासले. आमी डॉक्टरा लागीं ताका व्हेले. डॉक्टरान ताका टॅबलेट दिले. केदोळ पर्यंत टॅबलेट काण घेता तेदोळ पर्यंत पिरियड सारके जातले. टॅबलेट बंद केले तक्षण परत्यान तेंच प्रॉब्लेम्स येतले. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी वाचून मागूंक सुरू केलें. देवान आमचे मागणे आयकले. आतां कसलेच टॅबलेट नासतना म्हजे दुवेचे पिरियड सारके टायमार जाता देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 8. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताका शरणां येतात ती सुभागी. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा म्हजे 10th आनी 12th मार्कशीट आनी सर्टिफिकेट्स हाडून गेल्ल्यो. हांवें बेंगलोर आनी मैसूर हांवें ट्राय केल्लेले अप्लाय करून की म्हाका दुसरे सर्टिफिकेट मेळचे खातीर आनी म्हाका थंयसान रिप्लाय आयिल्लेले की म्हाका ते सर्टिफिकेट मेळचे ना म्हणून. त्या वेळार आमी जायती निराशी जाली कित्याक म्हाका पासपोर्ट करीचे जाल्यार ते सर्टिफिकेटाची मस्त गरज आसले. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लागची देवाची उतरां काण घेवन सदांच उसार भवरतान हांव मागून आसली. देवान म्हजे मागणे आयकले. आतां म्हजे सर्टिफिकेट म्हाका मेळ्ळात देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ दिता. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. दैर सणलेल्यांक सर्वेस्पोर लागीं आसा, कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता.